भोमाची चार घरां वतली पूण ती रिहेबिलिटेट करपाची तयारी पीडब्ल्यूडीन केल्या। कोणेच भिवपाची गरज ना। मुख्यमंत्र्याच्या पावलार पावल दवरत मंत्री आनी प्रियोळचो आमदार गोविंद गावडेन सांगला, नागझरच्या रस्त्या भायर एक इंचय जमीन हायवे खातीर वच्ची ना, गेली जाल्यार सगळ्यात फुडें विरोध करपाक गोविंद गावडे उबो रावतलो। चारय देवळांचो एक चिरोय हालपाक ना अशी गवाय ताणे भोमकारांक दिल्या। बायपास जाय पूण फ्लायओव्हर नाका हाचें कारण कितें अशें भोमकारांक आपणे विचारलें अशें मंत्री गोविंद गावडेन सांगलें। ताचें तांच्या कडेन उतर नासलें अशें गोविंदाचें म्हणणें, आमकां जाय बायपास इतलेंच भोमकारांचें म्हणणें खंय, कोणाचें बेटेंच कितें आयकून घेवं नाकात अशेंय सांगलें। हें सांगतना नॅशनल हायवे डिव्हिजन 15चो बॉम्ब स्ट्रेच पूर्ण जावपाक सहकार्य करात असो उलोय ताणें मारलो। आयकात गोविंद गावडेक। हांवें ताका एकूच प्रश्न केलो, ते म्हणपाक लागले आमकां बायपास जाय। हांवें ताका एक प्रश्न केलो की बायपास जाय ताचें कारण कितें आनी फ्लायओव्हर नाका हेजें कारण कितें, पण तांचे कडेन उत्तर ना। पूण हांवें तांकां दुसरो प्रश्न केलो की बाबा कोणाच्या सांगण्या वयल्यान कांय आयकूं नाकात, कारण तुमी अननेसेसरिली हें जें वजें जें आसा, हें टेन्शन जें आसा पळय तुमी तुमच्या माथ्याचेर ओडून घेतिल्लें आसा। तातूंचे बरेचशे जाण समजूतकार आसात, तांकां जो पर्यंत गोंयच्या लोकांच्या मानसिकता आयकपाचीच जर ना जाल्यार हो सगळो घोळूच जातलो आनी हो घोळ जावपाक जायना म्हणून वारंवार सुरवाती पासून आमी सातेरीच्या मंडपांत तुमच्या सगळ्यांच्या उपस्थितीत हांवें तांकां उत्तरां दिल्लीं आशिल्लीं। आयजूय म्हजें उत्तर तांकां तेंच आसा। हांव परत एकदां तुमच्या माध्यमांतल्यान जे हांगसर येवन आशिल्ले त्या भोमकाराक हांव सांगपाक सोदतां, नागझरीचो जो रस्तो जो आसा त्या रस्त्याच्या भायर एक इंच सुद्दां जमीन वचपाना आनी जमीन जर गेली पयलो विरोध करपा खातीर गोविंद गावडे उबो रावतलो। सातेरी देवळाचो जो विशय जो आसा, नारायण देवळाचो जो विशय जो आसा, महादेव देवळाचो जो विशय जो आसा आनी सतीदेवीचो जो विशय जो आसा, त्या एकूय एक इंच सुद्दां एक चिरो सुद्दां थंय आलपाना हें परत म्हज्या भोमकार वासियांक सांगणें आसा, एश्युरंस जावन आसा। बरेचशे जाणांनी पयलो ऑलरेडी तांकां अवॉर्ड जाल्ले आसात, आज ते भुरगे जाल्ले आसात, तांच्या आवय बापायनी पयशे घेतल्यात ना घेतल्यात तें आमकां कांय खबर ना। आनी जी चार घरां वयता प्रामुख्यान ती चारूय घरां रिहेबिलिटेट करपाचे आमच्या पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंटान ऑलरेडी तयारी सुरू केल्ली आसात। कोणीनूच भिवपाची गरज ना, कसलेच कांयच वडिनासतना कोणाकूच त्रास जायनासतना नॅशनल हायवे डिव्हिजन 15 हो जो भोमचो जो स्ट्रेच जो आसा त्या स्ट्रेचाक सहकार्य करचें अशें म्हजें तुमच्या माध्यमांतल्यान हें सगळ्यांक मागणी आसा। पूण आज प्रूव जाल्लें आसा की कोणीन तरी एक हें घातिल्लें आसा, भूत घातिल्लें आसा तांच्या तकलेन की आमकां फक्त बायपासूच जाय, पूण उत्तर कोणा कडेनूच ना। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक आनी ओमकार देशप्रभू।